सगळी आमी एकठांय जावुया सगळी आमी लागीं सोरुया दोनया देवाक वाखाणुया अनुद आमचो ताका गाजोया तारोनातूं करप दोनिया जिवितातूं सोरूय दोनिया आमकां भुरग्यांक तूं दाखोय तुज्या राज्यांत मरून पावय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भयणी बाबांनो ह्या नव्या दिसा पासून देवाक दिन वाचुया हो नवो दीस देवान आमच्या जिवितान दिल्ल्या ताका अर्घ आनी मोहिमा दिवया आनी आयच्या दिसा देव आमकां ताका मानता तसलें जिवीत जिवंक आपयता. आमच्या जिवितान आळसाय आसा जाल्यार ती आमी आपले जतनायेंत आनी शिडकावणे वरवीं आमकां सदांच देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक हे मिसांत आदारांनी करपा मागुया. आनी साबार फावटी आमच्या जिवितांत आमी देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक चुकल्यात आसतलीं आळसायेन आमी जियेल्यांत आसतलीं देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक आमी चुकल्यात आसतलीं. ह्या वेळार देवाची एकाकुलती कुलो मारून सोगलीं म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा आनी भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आमची पातकां बोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमीन. Soumya kaklut kor, Soumya kaklut kor, Soumya kaklut kor, Soumya kaklut kor, Krista kaklut kor, Krista kaklut kor. Krista kaklut kor, Krista kaklut kor, Soumya kaklut kor, Soumya kaklut kor, Soumya kaklut kor, Soumya kaklut kor. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमची मागणी आनी गरजो देवा मुखार दवरुया. सोर पदवेदार देवा आमच्या काकुत्सारा बापा तुज्या आदारान मात तुका फावो ते परी आमी तुजी सेवा करूंक पावता. तुवें वासायल्लें सूख जोडूंक आमी धांवतना वाटेर आडलून पडना जावच्याक तूंच आमकां सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे ताय आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमीन. बाग्यून पावलून ड्रमकाराक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. म्हज्या भावा भयणीनो तुमचे विशीं म्हाका म्हज्या मनांत कसलोच दुबाव ना. तुमी खरेंच बरें मनाची मनशां. सगळ्या वस्तूची तुमकां खूब ओळख आसा आनी एकामेकाक बूद दिवंक तुमच्यान जाता म्हूण हांव बरें जाणा. थोडी आसतना तुमकां नव्यान उगडास येसो करूंक थोडे कडेन बे वो बिडा नासतना हांवें तुमकां बरयलां. कित्याक देवान म्हाका हें देणें दिलां.
मुणगे ओन बावार्थ्या मोदें क्रिस्ता जेजूचो मुन्यारी म्हाका केला आनी विदेशाच्या समोरपण ताका मानतात असले आनी पवित्र आत्म्यान पवित्र केलोलें जावचे खातीर देवाचें शुभ वर्तमान परगोटूंक म्हाका ताणें यादनीक नेमला. देखून क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान हांव देवा पासत वावुरलां आनी ते विशीं म्हाका अभिमान भोगूंक निमीत आसा. ओन बावार्थी लोकांक आपणाक खालती करूंक जावं म्हज्या उतरांनी जावं म्हज्या कोरण्यांनी व्हड व्हड खुणां आनी विस्मितां करून पवित्र आत्म्याचे शक्तीन क्रिस्तान म्हजे उद्देशी केला ताची मात खबर हांव व्हडविकायेन सांगतां. अशें जेरुसलेम तावन इर्रेक पर्यान बोंडो मारून क्रिस्ताच्या शुभ वर्तमानाची हांवें जाता तितली परगोटणी केली. पूण जंय क्रिस्ताचें नांव परगट जालां थंय हांवें शुभ वर्तमान परगटचें न्हय म्हूण हांवें नेम दवरला. कित्याक दुसऱ्यान घाल्ल्या बुनयादीचेर बांदूंक म्हाका कशी नासली. परतेंच जाल्यार हें बरयलोलें आसा तें उतर म्हजें सवें खरें जावचें. जांकां ताची खबर परगट जावंक ना ती ताका पळयतलीं आनी जाणें ताचे विशीं आयकूंक ना ती सोजमतलीं. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. हे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परान आपली सोडवण राष्ट्रांक परगट केली. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परान आपली सोडवण राष्ट्रांक परगट केली. सर्वेस्पराक रचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केली ओचुरी उजव्या हाताच्या बळान आनी पवित्र बावल्यान जैत व्हरूंक सोडवण दिली. जबाब सर्वेस्परान आपली सोडवण राष्ट्रांक परगट केली. इस्रायलाचे कुळीथाय आपलो थीर विस्वास शिमोग मनात दोन सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्राच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. सबाब सर्वेस्पर आपली सोडवण राष्ट्रांक परगट केली. शेकान शेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फाकली. आख्खे पृथ्वीर गोणगोणान सर्वेस्पराच्या मानाक कुशाल गितां घडोवन गाव आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब सर्वेस्परान आपली सोडवण राष्ट्रांक परगट केली. उद्गारात सगळीं उबी रावया. जो कोण देवाच्या उतराक पाळो दिता असल्या मनशा सवें खरेंच देवाचो मोग संपूर्ण जाला. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं आनी तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. आपल्या शिसांक जेजून अशें सांगलें, कोण एकलो गिरेस्त मनीस आसलो आनी ताका एक मुकदोम आसलो. हो ताचे गिरेस्तकायेची वाट लायता म्हूण कोणें ताचे सोरशीं वचून हाचेर फिर्याद केली. हाका आपोवन हाडून दोनयान विचारलें, तुजे विशीं हांव हें आयकतां तें कितें? तुज्या कारबाराचो हिशोब दी, तर ह्या फुडें म्हजो मुकदोम जावं तुका मेळचें ना. तेन्ना मुकदोमान आपणाच भितर म्हणलें, म्हजो धोनी म्हजे कडेन मुकदोमपण काण घेता म्हणटोच हांवें आतां कितें करचें? कोणूच म्हाका सोकोत ना. भीक मागूंक म्हाका लॉस दिसता. बरें, म्हाका मुकदोमपणावेलें निकलायल्या उपरांत कोण तरी म्हाका आपणागेर घेवचे खातीर हांवें कितें करचें तें म्हाका कळना. आपल्या दोनयाच्या एकल्या रिणकाराक आपूण ताणें पयल्या लागीं विचारलें, म्हज्या दोनयांक तूं कितलो देवो आसाय?
ताणें जाप दिली, 100 मापां तेल. हांणी ताका सांगलें, तुजें रीणपत्र घे, वेगी बोस आनी ताचेर 50 बरय. मागीर दुसऱ्याक विचारलें, आनी तूं कितलें देवो आसाय? ताणें प्रतिपाल केलो, 100 मापां गंव. हांणी ताका सांगलें, तुजें रीणपत्र घे आनी 80 बरय. आनी तोजवितेन आपलें काम केल्लें म्हूण त्या नाडबुद्दीच्या मुग्दोमाच्या दोनयान वाकाडलो, कित्याक संवसारी मनशां आपल्या सारके लेगीत चलता घोळटाना उजवाडाची मनशां परस ओदीक तोजवतीची. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें बाकानी तुका क्रिस्ता. प्रतीच्या भयणी बाबांनो, हिंदी भाशेंत एक ही वड आसा, चलता है. चलता है हें आमी इंग्लीश भाशेन म्हणटले इट्स ओके, वो आमचे भाशेन आमी म्हणटले आसूं दी, जाता, कांय ना, कांय नजो, जाता. चलता है हो एटिट्यूड, वागणूक आमी म्हणटा आसतना आमी सोंपेपणी जायत्यो वस्तू आसूं, कांय ना, कांय कितें जाता, कितेंय चलता, सगलें बरें वता, अशी वागणूक आमी आमच्या जिवितांत जायते पावटी आपणायतात. आनी साबार पावटी आमच्या जिवितांत आमी तशेंच म्हणटात. आतां कोण एकलो उदक मागता जाल्यार कोण एकलो मनीस उदक मागता आनी त्या मनशाक तुवें सांगताय, म्हज्या लागीं थोंड उदक ना, बेश्ट नॉर्मल उदक आसा, तो दी म्हणटलो. असलीच वागणूक जायते पावटी आमी कोणाचे जिवितान, कोणाचें कितें चलता वायट बरें ना जाल्यार ताच्या जिवितान वायट चलता जाल्यार आसूं दी, कांय नजो, चलता है, सगल्यांच्या जिवितांत आसाच तें. प्रतीच्या भयणी बाबांनो, ह्या वागणुकेंतली आमी आमच्या धर्मीक जिवितांत वो आत्मीक जिविताचें नियाळ केल्यार असलेंच धोरण आमी घेवन चलतात. कांय पावटी चलता हे, जेन्ना मागण्यांक आमी वेळ दिवंक पावना तेन्ना आमी म्हणटात, देव आमचें मागणें आयकतलो, देव जाणा आमचें सगळे कोश्ट आनी त्रास, आमी आनी ताका मागण्यांतल्यान कित्याक सांगूंक जाय. जायते पावटी देवाचें उतर आमी वाचूंक पावना तेन्ना आमी तेन्ना म्हणटात, आयज आमकां देवाक वेळ दिवंक पावूंक ना, देव अंडरस्टँड जातलो, देव समजतलो, चलता हे. तशेंच जायते फावटी आमी मिसाक पावनात जाल्यार आमी म्हणटात, आयताराचो एक दीस आमकां रेस्ट करूंक मेवता, त्याच दिसा आमी कित्याक वचूंक जाय, सगलें चलता हे. मागीर तशेंच आमी जायते फावटी कुमसाराक वेता आसतना कुमसार आमी कित्याक जावंक जाय, पाद्रीक आमी आमची कुमसारां कित्याक जावंक जाय, देव आमची दोया आनी काकलूत कोन्ना काय, आमी डायरेक्ट देवाक सांगुया, चलता हे. असली वागणूक आमच्या जिवितांत आसा आसतली, पूण आयज जेजू आमकां उलो करता, ही आळसाय पयसावूंक आमी शिडूक रावंक, आनी त्या पासो ती वोपार तो आमच्या मुखार दवरता, एक नाड बुद्धीच्या मनशाची वोपार. आमी म्हणटलीं जेजू असली वोपार कित्याक सांगता काय, एक नाड बुद्धीच्या मनशाक आमच्या मुखार दवरून ही वोपार सांगता आनी ताची वागणूक आमच्या जिवितान आपणावंक आपयता. ही वोपार जावन आसा भोव आगोड समजूंक, पूण प्रितीच्यानो ही भोव व्हडली संदेश आमकां फावो करता. त्या काळार पवित्र पुस्तकाचे बरोयणार वो त्या काळाचे बरोयणार सांगतात, पॅलेस्टिनियन तांकूय जायते गिरेस्त मनीस आसले आनी ह्या गिरेस्त मनशांचे जायतो वेपार धंदो आसलो, आनी त्या पासत ते वेपार धंदो आपल्या मुगदोमांक दिताले, ह्या कारबाऱ्यांक दिताले, आनी ह्या कारबारी आपल्याक जायते भाशेन ते वागताले. आनी अशेंच कितें आयच्या ह्या वाचपांत आमकां मेळटा, तो दोनी आसलो, गिरेस्त दोनी आसलो, आनी ताच्या खाला तो मुगदोम आसलो, तो कारबारी आसलो. आनी हो कारबारी आपल्याक दोनयांक कळ्ळें नासतना ताचे पयशे वो ताची गिरेस्तकाय आपणाक धरता वो ताचेले ती चोदता. आनी ह्या वेळार त्या दोनयांक कळटोच तो त्या मुगदोमांक काडूंक सोदता कामांतलो. ह्या वेळार तो मुगदोम भियेता, कारण दोनी आपल्याक कामांतलो काडटलो, आपणाक काम ना जातलें हें चिंतून तो निराशी जाता. पूण थंयच तो रावना, तो आळसायेनूच रावना, पूण फुडें वेता आनी दोनयाच्या रीणकारांक आपूण हाडटा. आतां तांकां आपूण हाडटोच तांकां विचारता, तुमी म्हज्या दोनयांक कितलें रीण दिवंक आसात? तो एकलो सांगता 100 मापां तेल, आनी तो ताका सांगता ते त्या लेखपत्रार बरय 50, एके भाशेन लेस कोत्ता. दुसऱ्याक विचारता, तूं कितलें आसाय? 100 मापां गंव, आनी तो ताका सांगता 80 बरय. प्रितीच्यानो हें कित्याक कोत्ता काय तो? त्या काळार तो कायदो आसलो, हें करूंक जातालें, आनी हे तरेन तो आपलें रीण फारीक करूंक दोनयांक
परतून आपले तोजवीत कोत्ता. प्रितीच्यानो हें करून तो दोन आपल्याक येस जोडून घेता वो एडवांटेजीस जोडून घेता. पयले सुवातेर तो रीणकारांक बरो रावता आनी दुसरे सुवातेर तो रीणकारांच्या ह्या आपले सालामती रावपाक एक ताचे पासत एक आपल्याक ब्लॅकमेल करूंक जातलें वो रीणकारांक आपल्यान परतून विचारूंक जातलें म्हूण तो ही आपली येसवण काडटा. प्रितीच्यानो हें पळोवन दोनी ताका शाबासकी दिता आनी म्हणटा, तोजवीत कोत्ता, ताची वाखाणणी करून म्हणटा, तुवें हे वस्तूंनी जायती आपली शिडूकाय दाखयली, वो तूं शिडूक रावन ही आळसाय तुवें पयसायली. प्रितीच्यानो ह्या मनशाचे नियाळ करून जेजू आमकां दर एकल्याक आयज उलो कोत्ता म्हणल्यार ही हो मनीस जर ह्या संवसारी वस्तूंनी इतलो शिडूक रावलो, आपली आळसाय ताणें सोडली जाल्यार आमकां नियाळ करूंक आपयता. आमी आमच्या सोर्गींच्या वाटेर आमी आहात, देवाच्या गोपांत आमी देवाच्या राज्यांत आमी भितर सरूंक सोदतात, जाल्यार ह्या वस्तूंनी आमी कशीं शिडूक रावची नात काय. प्रितीच्यानो आमच्या जिविताचे नदर मारता आसतना आमच्या दोनयाक आमी मानवल्ली देवाक जाय आनी त्या पासत देव आमकां दर दिसा जायत्यो संद्यो फावो करता. आमी ताची तांय परतून लागीं येवंक, ताच्या मोगांत आमी रावंक. पूण हांव आनी तूं हाचो जबाब कसो दिता काय. आयज समाजाचेर आमी नदर मारल्यार साबार तरेनी आमी आमची तेजवंत वा आमी जायते फावटी जायते करूंक चिंतात. एक स्पोर्ट्स पर्सन जर एक बरो फामाद जातलो जाल्यार ताका एक्सरसायज करूंक जाय, प्रॅक्टीस करूंक जाय. हें सगळें करून तो एक बरो स्पोर्ट्समॅन जावंक पावता. एक सिंगर वो म्युजिशियन आपल्या जिवितान येसवण जातलो जाल्यार ताका जायती प्रॅक्टीस करूंक पडटा आनी ही प्रॅक्टीस करून तो आपलें प्रदर्शन दाखोवन जायतो तो फामाद जाता. आयज आमी जायतीं शिक्षणां आसात, शिक्षण भुरगीं आपलें शिक्षण जर ती रात आनी दीस शिकोवन जायते फावटी ती ह्या जैतिवंत जातात, ह्या शिकपान आपलें जैत ती प्राप्त करतात. आयज आमच्या समाजाचेर इलेक्शनाचो बोवाळ आसा, तशेंच आमचे पॉलिटिशियन ह्या दिसांनी बारीक वावुरतात कॅम्पेनींग करूंक, आपणाक जाय ते इनाम जोडूंक वो परतून येसवण जावंक. प्रितीच्यानो आमच्या जिविताचे नदर मारुया. आमी हेच भाशेन देवाक मानतोलीं मनशां जावंक प्रयत्न करतात काय. असलीच एक काणी आसा. एक कारखानो चलयतलो धोनी आसलो, एक कार्पेंट्री चलयतलो मनीस आसलो आनी ताच्या खाला जायते मनीस आसले. एकदां एक लाकूड कातरपी मनीस ताचे सरशी वेता आनी ताका सांगता, धोनिया म्हाका तुज्या ह्या वावरांत काम करूंक एक काम दी. आनी त्या पासत तो आपली कुराड घेवन आयिल्लो आनी तो धोनी ताका सांगता, तूं आयज सावन म्हाका झाडां कातर. आनी ताका एक झाडां कातरूंक तो एक उदाहरण कशें एक ताका ते ट्रायल टेस्ट कसो घेवन ताका एक झाड कातरूंक वता आनी तो रोखडोच तें झाड कातरता. हें पळोवन धोनी खुशाल जाता आनी ताका म्हणटा, ये आतां म्हज्या बाराबर काम कर. आनी असोच तो काम करता आसतना दीस सरतात. सोमार, मंगळार, बुधवार, ब्रेस्तार, शुक्रार पावता. शुक्रारा दिसा धोनी ताका परतून आपयता आनी विचारता, घे हे तुजे पयशे आनी फाल्यां सावन तूं कामाक येनाका. तो मनीस चिंता, धोनी आपणाक कामांतलो कित्याक काडटा काय, आपणें कितें केलां काय. ते वेळार तो मनीस धोनयाक विचारता, धोनिया म्हाका तूं कामांतलो कित्याक काडटाय. त्या वेळार तो ताका म्हणटा, तुजी धार तुवें कुराडीची केन्ना काडलेली. हे वेळार तो मनीस म्हणटा, हांव कामाक जॉयंट जाल्लो त्या दिसा हांवें धार काडलेली. तो मनीस धोनी ताका सांगता, तुवें तुजी धार दिसपोटी काडूंक जाय आसली, कारण जितली तूं धार काडटाय तितलें फास्ट झाडां कातरतलीं आसलीं. प्रितीच्यानो ही स्टोरी आमकां कितें सांगता काय, आमच्या जिवितांत दिसपोटी जिवितांत आमी आळसाय सोडून शिडूक आमी रावंक आमकां देव आपयता. तर आमी कोण भाशेन आमच्या ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब दितोल्या. पयले सुवातेर आमच्या जिवितांत आळसाय आसा जाल्यार आमी सोडुया. आमी दिसपोटी जिवितांत भोंवता आसतना आमी जायते फावटी लायफ इजी घेतात, सिरियसनस आमच्या जिवितांत ना. देव आमचो मोग कोत्ता, देवाक आमचें पडलेलें आसा हेंच धोरण घेवन आमी रावतात. पूण जायते फावटी देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक आमी चुकतात, आळसायेन आमी जियेतात. तर आमच्या जिवितांत आळसाय आसा जाल्यार ती आमी पयसावुया. दुसरे सुवातेर आमी शिडूक रावुया. प्रितीच्यानो आमच्या जिवितांत आमी शिडूक रावतले जाल्यार आमी पयले सुवातेर आमचें जिवीत थारायेर घालूंक खूब गरजेचें. त्या मनशान त्या मुग्धमान आपल्या दोनयांक
हे शिडुकायेन आपलें जिवीत जियेलें आनी त्या रीणकारांक घेवन आपलें सगलें रीण फारीक केलें. प्रितीच्यान आमच्या जिवितान देव आमकां जायत्यो संद्यो फावो करता आमच्या जिवितान आमचें जिवीत निटायर घालूंक. तर आयच्या दिसा आमी शिडूक जावंक आळसाय सोडूंक आमकां आदारांनी करपा मागुया. तर ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना आमकां दर एकल्याक हीच करपा मागुया. देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक आळसाय पयसावंक आनी शिडुकायेन आमचें जिवीत जिवंक ह्या मिसांत कोतकोत्यान आमकां दर एकल्याक आदारांनी करपा मागुया. Tugas Baba sur mochi Bitaw tugaye gani Tugas Wakta sur mochi Tujes te gurgashile Mochi hatki Mochi paigi Svikar Tuzo moimo urgot koru shukobon soglyang divu. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सुर पदवीदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या दमाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा हे जेजूच्या कुडी रोगताचे निर्मोल भेटोनी तुजे मुखार चोडूंक तिका लागून तुज्या सुभाम काकलुतीचो पावस आमचेर तुज्या पातकी भुरग्यांचेर ओत म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन. सर्वेस्पोत तुमचे सोवे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं. आमची काल जावं बारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय वाता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाचे देवा सोर काली आनी सोर थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निटीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा फुड्याक तुवें रोचली. ताचे वरवीं नव्यान आमकां तुजे सारकेची केली. ह्या खातीर सोगली रोचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकाणटा तारोवन मेळ्ळुली तुजी पोरसां. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या सोंता भक्तांची सभा. देखून सोगल्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत.
आपलीच कुशीन कोश्ट मारून सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली. तुका नव्यान वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्च, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें भोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Babartaco god porgotuja. Sumelo Jesu জীবন জ্বালা, Jesu নবিয়ানে দলো, Jesu মেলো, Jesu জীবন জ্বালা, Jesu নবিয়ানে দলো. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवणी बापा, सगल्या यादनिके वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत पाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेलें तें आमच्या बाबा भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतेन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अकबार मरे देवाचे माये सांगाती, सान जुजे तिचो पोती, बागेवन धर्म दता सान जुजेबाज आनी सोरकाली तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपोटान सोरपूत बिदार बापा, सोरबंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सोडबंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां घोस, आनी आमकां ताळीन पडूं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्के आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपोटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं आनी तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना,
पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. Jesu म्हाका तुजी गरज, सुखी जमनीक जशें उदक, तुज्या दिव्याक बोल भिजलेची, यंत्राक चलोवंक बोल उबीची, तुज्या दिव्याक बोल भिजलेची, यंत्राक चलोवंक बोल उबीची. प्रार्थुया. सोरपदवेदारान दोयल बापा, तुझें देवीक बोळ आमच्या जिवितान ओदीक ओदीक परसोळेशें कर. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या जेवणांत तुवें आमकां परतून जिवान आनी गोठायेन भरल्यात. तातूंत बासायल्लें स्वर्गीचें सूख जोडूंक ह्या जेवणा वरवीं आमकां तूं तयार कर. ह्या मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोर्वेस्पो तुमचे हे सोव्या आसूं आनी तुमचे सव्या आनी सोर पदवेदा देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उडोवकार. काळजाची झुजा दोगट्या मोगान पेटलोल्या, दोर्या करपीच्या मनीस कुलाच्या आसऱ्यान, पेटोय कालीज आमची, मोगान तुज्या पेटोय